न्यायमूर्ती फर्दिनो रेबेलो हांणी पत्रकार परिशदेंत संबोधन करून पोंडाच्या उपमतदानाची फाटभूंय स्पश्ट केली. तारखेर की असेंब्ली प्रोरोग केल्ली बायपोला लागून म्हणून. काल हायकोर्टाच्या निकाला फाटल्यान बायपोल कॅन्सल जाला आणि आमचे मागणी असले की गोवा ॲग्रिकल्चरल लॉ जो आम्ही फिक्स तयार केल्लो आणि असेंब्लीक मांडलो तो डिस्कस करपाक जाय म्हणून असेंब्लीच्या अध्यक्षान ही असेंब्ली प्रोरोग केल्ली. आमकां तेन्ना दिसलें की कारण ही प्रोरोग करपाक म्हणजे सरकाराक नाका आसलें आमची बिल डिस्कस करपाक, कित्याक ते बिलांक 3 मुख्य मुद्दे आसलेत. एक, सेक्शन 39A रिपील करपाक फ्रॉम 23 जेन्ना तो कायदो लागू जाल्लो. 2, सेक्शन 17A एमेंड करपाक टू अलाव construction on hill slopes only in public interest up to 25 gradient आणि reason दिवपाक जाय, कारण दिवपाक जाय why this has been allowed. आणि तिसरे, आमचे गोंयचो एग्रीकल्चरल लँड जी आसात these can't be sold to non-agriculturists आणि फक्त सेल जरी करपा जाय जाल्यार ओनली टू रेजिडेंट्स इन गोवा फॉर 30 years. म्हणजे जो मनीस गोंयांत 30 years तरी रावलो ना त्याच्यांनी एग्रीकल्चर लँड्स घेवपा जायनात आणि घेल जाल्यार कोणाच्यांनी ओनली फॉर एग्रीकल्चरल पर्पसेस. ना हेज कारण कितें तुम्ही म्हटलें वाय दिस ब्लँकेट. कारण आसा, एक, कूळ कायद्यांक जो कायदो बाबूसाहेब बांडोडकरान हाडलो तातूंत सेक्शनां आसात की टेनन्सी एग्रीकल्चरल टेनन्सीज लँड जे आसा कॅनॉट बी कन्वर्टेड. हे टेनन्सी लॉ कितें, एक शेतां आणि दुसरी ऑर्चर्ड खंयची, आमचे काजूचे, आंब्याचे आणि नाल्लांचे. दुसरो कायदो आयलो 91 की एग्रीकल्चरल लँड्स अंडर टेनन्सी एक्ट कॅनॉट बी कन्वर्टेड म्हणून. सो हे 2 कायदे आसात. देखून आमचे म्हणणे आसात हे जे कायदे आसात, एग्रीकल्चरल लँड्स नॉट ओनली टेनंटेड, एनी एग्रीकल्चरल लँड cannot be given to sold to non-residents. मुखेल पॉइंट ह्या मुद्द्याचेर असो आसा की हे जमीन आमच्या गोंयच्या लोकांचे, गोंयकारांचे, आणि हे गोंयचे लोकांचे जमन्यो दुसऱ्याक विकपाक जायनात. आनी हे फक्त गोंयाच न्ही, हर स्टेटांक तेमच्या लँड रेव्हेन्यू कोडांक हो कायदो आसा. ते आमचो बिल जे हाडले तातूंत आनी एक हे आसा. 2023 हे सरकारान गोवा प्रोटेक्शन ऑफ एग्रीकल्चर लँड्स एक्ट म्हणून हाडला. आयकपाक बरें, पण हे कायद्या प्रमाणे पयले पाटीक शेतां, वेदर टेनंटेड ऑर नॉन टेनंटेड, ही सेटलमेंट झोनाक हाडपाचो प्रोविजन केलें.
Now this is directly contrary to the 91 Act, जे म्हणतात tenanted lands cannot be converted, including paddy fields. So आम्ही मागले हो amendment करपाक. So हे 4 or 5 मुद्दे जे बिलां आसात, जेका लागून आमकां दिसलें की सरकारान फोंडा बाय इलेक्शन पयले तयार आसुनात असेंब्लीक आपलो उत्तर दिवपाक, लोकां मुखार आपलो विचार कितें आसा मांडपाक. आनी पोंडा असेंब्ली गेले. आमकां जाय हे मुवमेंटाक, आनी हो मुवमेंट उलयता आमचो संबंद गोंयचे प्रचार लोकां मदें की असेंब्ली शूड बी रिकन्व्हीन्ड आनी इमिजिएटली हें बिल डिस्कस करचें. आनी टील सच टायम हें बिल डिस्कस करनात, all applications under section 39A should be frozen, should not be taken up. हांव वाचते प्रमाणे section 39A पावर आसा ऑफ द गव्हर्मेंट. गव्हर्मेंट म्हणजे अंडर द सील ऑफ द गव्हर्नर ऑफ गोवा. हे न्ही कोणाय मंत्र्याक पावर आसा म्हणून. एनी एक्झिक्युटिव्ह ॲक्शन when the word expression is used government has to be the governor of Goa under his seal. I have seen some notifications where Minister for Revenue is himself acting on behalf of the Goa government. Under business rules, he may have the power, but every executive action must be in the name of the governor and not in the name of the concerned minister. So आमकां जाय की immediately assembly must be reconvened and this reconvened assembly must discuss this bill. आनी आमी रावतात आनी आमची जेन्ना आमी ऑफिस उक्ती गेले तेच फाटल्यान आमची कोर कमिटीची बैठक जाली. And we have more or less taken a decision कि assembly तरी if is not called for to discuss this bill, if section 17(2), if 39A applications are not kept on hold, we will ask the people of Goa की तुम्ही एक एकठांय येवपाक जाय म्हणून. आनी गेल गांवांनी जे आमचे मिटींग जाल्यात, फाटी मिटींग जाली पेडण्यांच्या लोकांनी जेन्ना आमी उलो मार सांगितलें जेन्ना तुमी उलो मारतात आमी पणजे येतले म्हणून. तशेंच परवा आमची सांगे मिटींग आसा, आमी तोच उलो मारतलेत. काणकोणा आमी तें सांगलां. सो आमकां जाय आतां सरकार तरी असेंब्ली रिकन्वीन करना, एप्लिकेशन 39A स्टे करना, कि people of Goa will mobilize and make their voice known to the government. खंयचो गव्हर्मेंट जावन तो केन्नाय प्रचार जातात हो मुवमेंट हे मंत्र्या बद्दल, हो मुवमेंट आनी कोण्या मंत्र्या बद्दल. आमी हे स्पश्ट केलां आनी स्पश्ट केलां हो मुवमेंट ना कोणा सरकाराचो, हे सरकाराक तो सरकाराक. हो मुवमेंट ऑफ वॉचडॉग खंयचोय सरकार हांव. वी आर गोइंग टू बी अ परमनंट बॉडी ओवरसीइंग गोवाज इश्यूज. आनीक वेळ पावला आमी सगळे गोंयचे लोकांनी irrespective of their party affiliations now to mobilize and to tell this government that the assembly must be reconvened and that bill must be discussed. Only one day session? That is left to the speaker, to the government to decide. They can do it why one day. It can be done in half an hour if they want to. But session has to be called for a day. Session can be called for a day. There are so many other issues which were to be discussed which are not discussed.
So it is time that the government does that. But for us, we want is important is this bill to be discussed. It has got ramifications for the future of Goa. So you got a reply of that letter, no? Which you had done on 7th. ना म्हाका अजून काय उत्तर येईल ना. I have not received any reply. I have not received, as I said, any reply from the office of the Chief Minister except for Toyara Lake. Then my representation to the Honorable President has written to the Secretary Home. I मागले ती letter, म्हाका अजून ती letter दिली ना. But the President has told them to look into the issues. So both the letters you didn't get any reply or follow up on that. ना अजून ना at least from the chief Prime Minister's office I have received nothing. So the President's office also, from the President also, no, he had written to President. President has directly written to the government to look into the issues. When was it written? This was some 15 days back, which I got a letter. From the President, I got a letter from the Under Secretary Home, not from the President. not from the President. President had written to the government of Goa, and that Under Secretary Home informed me about that. दोतोर प्रेसिडेंसान एका सरकाराक लेटर धाडला ते एक्ट ऑन दीस म्हणला सपोज चड दीस जाले जाल्यार परत तुमी रिमाइंडर प्रेसिडेंट Of course, I would write again to the president. But see, once the president has written, it is the government that is bound to answer the president as to what they have done. So let us see what the government is telling the president. See, the president's office can't be converted into a repeat. No? We have to respect that once the president's office has asked the government to look into it, the government is bound to look into it and write back to the